नमस्कार बोमगच्या इश्टनो हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मरेती आसक तुमकां सुमेस्तां ह्या दिसाचो प्रणाम पाठोवन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी म्हयन्याची 5 तारीख सद्याकाळच्या 4थ्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आमी आगाथा एक औंकवार तशेंच माट्तीर हाचें स्मरण आमी करता. 230 इसवेंत जल्मल्ली ती 251 इसवेंत इटेलींत अंतरता. उडास दवरया आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार. तर आतां आयच्या नियाळाक आयचें पयलें वाचप वाचया. त्या उपरांत जे कितें तांतलो संदेश आमकां देव दिता तें समजूंक प्रयत्न करया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 13 वळी 1 ते 8 पर्यंत. भावा भयणीनो, भावा भयणी परी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडे येतल्यांक बिडार दिवंक विसार नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेनासता देवदूतांकच सरकार केला. बंदेन आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तांचे सोवे तुमी बंदेन आसात म्हूण लेखा. दगदणेक सांपडलेल्यांचो उगडास करा. तांचे वयर आयिल्ले परी तुमचे वयरी कश्ट दग्द येतीत म्हूण चिंता. तुमचे मदें लग्नाभ्यासाक फावो तो स्थानमान मेळो आनी पती आनी पत्नी मदलो विश्वास निश्कपटी जावन आसूं. कित्याक पोसडें पोवणू आनी प्रद्वार आदातेल्यांची देव झडती करतलो. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावन तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यांतच तुमी दादोशी जावंक शिका. देवानंद म्हणा, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया, सर्वेस्परच म्हजो कुमोगदार. कोणाकच हांव भियोवचो ना. मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जायत. तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. आपली जिणी तांणी कशी अखेर केली तें चिंतून पळया आनी तांच्या भावार्थाची देख घेया. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, हें पत्र कोणें बरयलां तें कळीत ना. पयलें सांगतालें की सा पावलून हेब्रेव घरांक पत्र बरयल्लें म्हणून. पूण उपरांत त्या पत्राचें अध्ययन करतना कळोवन आयलें की सा पावलून तें पत्र बरयल्लें न्हय, तर कोणें बरयल्लें आजून त्या विशीं कळीत ना. पूण त्या विशीं आमी तकलीवण करीचें म्हूण ना. पूण त्या पत्रांत बरयलेल्यो संगती बारीच अपुरबायेच्यो. आनी तांतल्या तातूंत आईचें वाचप आसा पळया. एका बापायन वा एका आवयन आपणाच्या तरणाट्या भुरग्याक पूतबाळ सांगचें बरी आसा.
जायत्यो संगती सांगाता घालून एक पॅकेज कशें आमकां दिल्या. भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडिनाकात. कोणी तुमचे लागीं कांय विचारना येयलो जाल्यार, आसरो मागून आयलो जाल्यार वा जेवण विचारना येयलो जाल्यार ताका बागील धांपिनाकात. कित्याक तशें करचे मुखांत्र जायत्यांनी कळीत नासतना देवादूतांकच सत्कार केला. आब्रामाचें घडीत हांगासर आमी उडासा खाडयेत. ते एक जण वाटसुरे आब्रामाक भेटतात आनी आब्रामू तांकां घरा पोवन हाडटा. तांची वळख कांय ना. ते परकी तांकां बरें मासाचें नुस्तें करून वाडटा, भाकरी भाजून दिता आनी उपरांत ताका कळटा की ते देवदूत म्हूण. आनी ते म्हणटात, येवच्या वर्सा तुजी बायल एका पुताक जल्म दितली. उडास आसा पोरण्या तेस्तामेंतांतलें घडीत कशें कळीत नासतना ताणें देवदूतांकच सत्कार केलो. आनी जेजून सांगलेलें आसा, केन्ना हें तूं म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक करताय तेन्ना तूं म्हाकाच करताय. आनी उपरांत तो म्हणालो, तुमी कोणी एकलो कश्टांत आसतना, समस्याक वळख जाल्लो आसतना वा कोणाचेरी बदलाम घाल्ल्या वेळार तें आयकून संतोश पावनाकात. ताच्या विशयांतल्यो खबरो आनीकय फॉरवर्ड करिनाकात. बदलाक तुमी ताचे परिस्थितीन आसा म्हूण लेखा. पुटिंग वन सेल्फ इन दी शूज ऑफ दी अदर. तुमी त्याच सिच्युएशनार परिस्थितीन आसा म्हूण लेखा. दगदणेक सांपोडल्याचो उडास करा. लग्ना बेस प्रामाणीकपणान पाळा. पयशांची आशा तुमच्या जिविताचो शेवट जायना जावं. तुमच्या लागीं कितें आसा तातूंत तृप्ती जोडा. जे कोणे तुमकां देवाचो संदेश हाडलो तांचो उडास काडा. तांची जिणी कशी आखेर जाली तें चिंतून पळया. तांच्या भावार्थाची देखिया. कितली अपुरबायेची लिस्सावा मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आतां ह्यो सकट संगती आमच्यान जिवंक साध्य आसा गी. भावा भयणीचो मोग करा. कोण वाटेर येता जाल्यार वा तुमचे लागीं आदार मागून येता जाल्यार तांकां दारां उक्तीं करा. कोण कश्टांत आसा तांचे विशयी चिंता, तांकां इल्लें आदार दिया. पयशांची आशा तुमकां नाका. अरे हें सकट साध्य आसा गी. आतां आमी हेरां विशयांतूच चिंतून बसलें जाल्यार आमचे विशयान कोण चिंता? आमचे समस्येच तकले वयर जाल्यात. आनी आतां हेरांच्या समस्यांक इल्लें खाण दिया, तांकां इल्लें आदार दिया. आमी कित्या वाटेराचो पातोरो काणर्द्यार वयचे? आमचेंच गळ्या मुसो रायला आनी उरल्याचो कुरीस कित्या? तांचे तांकां, आमचे आमी पळोवन काणया. तांचे विशयी दुसरो कोणी चिंतलो हांवें तर कित्या तेंचे, हांवें तर कित्या मुखार वचोचें, हांवें तर कित्या पयलो जायचें. दुसरे ह्या आसात न्हय, ते करून दीत जाय जाल्यार. भोवन आनी भयणीनो, खंडीत जावन आमकां समस्या आसात, आमकां प्रॉब्लेम्स आसात, आमकां आमचेंच म्हणलें चड जाता. तितलें म्हणटच आमी हेरांच्या गरजांक, हेरांच्या समस्यांक आमचे दोळे धांपले जाल्यार हें थोडे पोटी बारीच मारेकार जावन बदलता आनी थोडे पोटी रागार बदलता, अविश्वासपणान आखेर जाता, अनैतीक संबंधान आखेर जाता. ताणी करून म्हाका भोवन आनी भयणीनो, असल्यो चिंतना तुमच्या मतीन आसा जाल्यारय तुमकां तुमचेच समस्या आसात, तुमकां तुमचेंच सोसूंक जायना जाल्यारय तुमी हेरां विशयी चिंतचें,
हेरांक आदार दिवंक मुखार सरचें उणें करचें न्ही. त्या देखून ह्या पत्राचो बरयणार लोकांक शिकोवन दिवन म्हणटा, तुमकां तुमचेच समस्या आसात वय, तुमचेच कश्ट आसात वय, पूण तितले म्हणटच तुमी घरचीं दारां धांपून भितर वगत बसचें न्ही. तर आमकां आमचे समस्ये आसोनी हेरांक आदार दिवचे जाल्यार, हेरां विशीं चिंतिचे जाल्यार एक सत आमी आमच्या मतीन दवरूंक जाय. कितें तें? सर्वेच पोरूच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. सर्वेच पोरूच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. भावन आनी भयणीनो, हें सत आमी समजूंक फाटीं सरता. आनी तेंच आयच्या वाचपाच्या आखरेक म्हणलें आसा, जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदांच सर्वदा. भावन आनी भयणीनो, आमी मागणें करता, आमी बायबल वाचता, आमी मिसाक वेता, आमी अनवल बांदता, आमी सगळी बरे क्रिस्तांव, आमी सगळी बरे क्रिस्तांव. पूण कितें जाता की म्हळ्यार आमचें बरेंपण इतल्यारच सीमीत जाता. भायल्यान कितें सांगलां तें पाळच्यांत आमी चिंताव जालें, आमचें काम जालें. पूण क्रिस्तांव इतलें केल्ल्यांतच तृप्त पावचे मनीस न्ही. जेजून सांगलां, फारिजेऊ, शास्त्री आनी पुरो बारी बरे मनीस ते, आनी निजा कितें बरे मनीस. धर्मशास्त्रांत कितें सांगलां तें एक चूर चुकोन आसतना ते पाळटाले, बरेच मनीस. पूण जेजू म्हणटा, तांच्या की सडीत कांय तुमी करिना जाल्यार तुमी म्हजे शिस न्ही. जे कितें सांगलां, जे कितें तुमचे तोंड अपेक्षिलां तितलें मात्र करून तुमी हात बांदून बसशात जाल्यार तुमी म्हजे शिस न्ही. यू हॅव टू डू मोर. तुमी आनीक इल्लें सडीत करूंक आसा. तुजे लागीं एक मैल सल म्हूण सांगता जाल्यार ताचे सांगी आनी एक मैल सल. पळया, वी आर कॉल्ड टू डू एक्स्ट्रा. आनी तसलें एक्स्ट्रा करीचे जाल्यार आमचें तें तीर भावाडटा सजे. कसल्यान भावाडत? सर्वेच पोरूच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. म्हजे लागीं कश्ट आसात वय, म्हजे लागीं पिडा आसा वय, म्हाका म्हजेच समस्या आसात वय, पूण एक मिनीट हांव मुखार दवरीन जाल्यार आनी सर्वेच पोरूच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना म्हूण हांव पातयेवन मुखार वेता जाल्यार, भावन आनी भयणीनो, त्या पोरण्या तेस्तामेंतांत एलिया गेल्ल्या वेळार त्या स्त्रिये लागीं, विधवी लागीं कांयच नातलें, इल्लें पीठ आसलें, एक पोवटींची भाकरी करून खावचें आनी आपणाच्या पुताकी दिवचें जालें. उपरांत मरचें. उपरांत खावंक कांय ना, पिवंक कांय ना. पूण एलिया कितें म्हणलो, पयलें म्हाका हांडी. आनी त्या विधवीन तशेंच केलें. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. खंयसर आसलो तिका भावार्थ. पळया, दुसरें कितेंच नातलें तिचे लागीं. एक भाकरी करून खावची, एक कुडको पुताक दिवची, एक कुडको तिणें खावचें आनी उपरांत मरचें. दुसरें कांयच ना. पूण त्या संदर्भार सयती मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ती पयलें भाकरी हाडून एलियाक दिता. आनी देव कितें करता? तिची बरणी भरता, तिची मडकी परत्यान भरता. सर्वेस पोरूच म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवचो ना. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदां सर्वदा. जायते फावटी आमी असल्या भावार्थांत उडी मारीन हांव देखून आमकां असलें हिरोईक जिवीत जिवंक जायना. भावन आनी भयणीनो, आमी
उपयोग शिकचें केदळा. घरा बसून बेड्डार पाय बडयल्यार उपयोग शिकोवंक जाताय. आमी वचून उदकांत पडोचे. उदकांत पडल्यार मात्र उपयोग शिकोवंक जाता. बाईक चडोवंक शिकजे वा कार चडोवंक शिकजे म्हणून घरा बसून बशयेन गुंडायल्यार जाताय. चेअरार बसून बशी गुंडायल्यार जाताय, जायना. बदलाक सायकल घेवन हांवें मार्गांत देंवचें. वेहिकलार बसून ड्रायव्हिंग शिकचें. तशेंच मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी आमचो भावार्थ, आमची पातयेणी टेस्टाक घालिना जाल्यार ती आसूनी नातले बरीच. त्या देखून आमी केवल कितें आमचें तावन विचारलां तें मात्र करच्यांत तृप्ती जोडिनासतना आनीक इल्लें सडीत करून, हेरां विशयी चिंतूंक, हेरांचो मोग करून, गरजेवंतांक आदार दिवंक मुखार सरया. कित्याक सर्वेच परतचो म्हजो कुमोकदार, कोणाकच हांव भिवंचो ना. जेजू क्रिस्त काल, आज आनी सदां सर्वदा. आमेन. पवन आनी भयणीनो, अपुर्बायेचें वाचप आनी ताचे वयर आमी नियाळ केलो. जायते फावटी हेरांक कुमोक करूंक वेताना आमकां एक सवाल दोसचें आसा, म्हाका कोण आसा. हेरांक हांव दान दिवंक वेता जाल्यार म्हज्या कश्टांत म्हाका कोण कुमोक करतलो. आनी आमचे विशयींत आमी सडीत चिंतूंक वेता देखून कुमोक करूंक आमचे हात मोटवे जातात. हें सामान्य, हें मनशाचें राजाव. त्या देखून आमी नियाळांत समजून घेतलें की जर देवाचेर म्हजी पातयेणी, देवाचेर म्हजो भरवोसो घट आसा, तेन्ना दान करूंक, कुमोक करूंक, हेरांच्या गरजांक पावोवंक हांव उदार जाता. होच विशय आईच्या किर्तनांत मुखारून वेला. किर्तनकार म्हणटा पळया, सर्वेस परतचो म्हज्या जिविताचो खांबो, तोच म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. पळया किर्तनकाराची पातयेणी देवाचेर. तो म्हणटा, सगळी फौजच म्हजे विरोध उबी रावो, म्हजें काळीज दडदडचें ना. एक झुजच म्हजेर उठो, म्हजो विश्वास हांव सांडचो ना. असलो दृढ विश्वास आसा जाल्यार जे कितें हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार आमकां करूंक सांगता तें करूंक आमकां कश्ट जावचें ना. तर आतां आमी हें किर्तन मागता आसतना असल्या गूंड भावार्था पासत आमी विश्वासान मागया. श्लोक. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस परस म्हज्या जिविताचो खांबो, हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. सगळी फौजच म्हजे विरोध उबी रावो, म्हजें काळीज दडचें ना. वय एक झुजस म्हजेर उठो, म्हजो विश्वास हांव सांडचो ना. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. थंय आपल्या गुपीत स्थानांत म्हज्या आकांताच्या दिसा तो म्हाका आसरो दितलो. भितर आपल्या तंबान म्हाका लिपयतलो, उबार कडपार म्हाका उखलून दवरतलो. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. तुजेच हुजरी हांव रावतां सर्वेस्परा. तुजें मुखामोळ मात्र म्हजे तावन लिपयनाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हाका कोणूच आदार ना. सर्वेस पोर म्हजो उजवाड, तोस म्हजो तारोक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सोमेस्त तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन एरन रॉयन पिंटो कात्सिया मंगलोर तावन,
एंटनी दांतीस मूडबिद्रे मंगलोर तावन, मेलरिया डिसोजा कटपाडी तावन, आलिस डिसोजा मुकामाळ आतां दुबय तावन, रोशन फेर्नांडीस बाईंदोर तावन आनी स्टॅनी पसान्ना विजय मंगलोर तावन तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तर आतां देवाचो आशिर्वाद आम्हा सुमेस्तांचेर आमी मागून घेवया. भवन निबडिनो, आज हांवें तुमकां सांगलें सा आगाता एक अवंकवार तशें मारतीर हिचें स्मरण आमी करता. एक घडी तिची ससाय आमी मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मोगा खातीर अवंकवारपण सांबाळून रक्त साक्षीपणाचो मुकूट जोडूंक तुज्या असक्त भुरग्यांक तूं फावो करताय. तुजे अवंकवारी भाग्यवन आगाताचो आमी आज वार्षिक संभ्रम करता. कश्टां अडकळींचेर जैत व्हरून आनी निश्कळपण सांबाळून मरण पर्यंत खऱ्या भावार्थान ती तीर रावली. तिची देख घेवन आनी तिचे विनवणेच्या आदारान निर्मळपण सांबाळूंक आनी शेवट पर्यंत तुका विश्वासी रावून तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भवन निबडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलिती याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.